भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 35 verse 3. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 20:30 ओळी 3 म्हणटा आमकां थकलेले हात घट करा. थकलेले हात घट करा. अस्कत थंपरा थीर करा. अस्कत थंपरा थीर करा. भिवंकुऱ्या काळजांच्यांक सांगा धैर्य या भिया नाका. धैर्य या भिया नाका. बायबलान कितले पुटी म्हणटा धैर्य या धैर्य या धैर्य या भिया नाका. पळया हांगा आसा तुमचो देव. सूड घेवंक तो येता. फारीपण घेवंक तो येता. तुमकां सोडोवंक तो येता. तुमकां सोडोवंक तो येता. तेन्ना कुरड्याचे दोळे उगडतले. तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडतले. बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेदवा मेरवे भाशेन थोंटे उरतले आनी मोन्यांच्या जिबो संतोषान गायतले. हांगा परतून म्हणटा की तेदवा मेरवा भाशेन थोंटे उरतले. मेरवा भाशेन थोंटे उरतले आनी मोन्यांचो जिबो संतोषान गायतालो. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव आयला पातक्यां खातीर. हांव आयल्या पिडे वंता खातीर. त्या खातीर मॅथ्यू 11:28 येया कश्टांतल्यान आनी दुकान आसल्यान हर एका दिसा तो जेजू म्हणटा म्हजे लागीं ये. म्हज्या सांगाता राव. म्हज्या सांगाता राव. हांव तुज्या समस्येक पर्याय. एकडी त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. ताका आमी होगोळसया. मोगाळा बापा आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. कालची रात तुवें आमकां राखून व्हेलाय. हो सकाळचो वेळ तुवें आमकां दिलाय. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमच्या जिवितांत कश्ट आसा पिडा आसा अस्कत आसा असमाधान आसा जाल्यार तुजे उतार आयकूंक म्हाका बळवंत करून दवरलाय. त्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता. वाकणटा दिनवासता तुज्या उतरांत हर एक दीस म्हाका घटाय मेळटा. सकत मेळटा. सम्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर हांव काळजांत हांव तुका अर्घ दिता.
वाकणटा आनी दिनवासता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज 136 दिसाची एक बासुणी आमकां म्हणटा की एक घडी पळया. Psalm chapter 32 verse 8. Psalm chapter 32 verse 8 आमकां उतार म्हणटा की Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, हांव तुका शिकोवन दितलो. तुवें धरूंक जाय ती तुवें वाट धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. तुका आज हांव बोध दितलो. बो अपूर्बायचे तर परतून एक फुडें वाचचें आमी. हांव तुका शिकोवन दितलो, हांव तुका शिकोवन दितलो. आज हर एक दीस देव म्हणटा की म्हज्या पुता आज हांव तुका शिकोवन दिता. ग्लॅडसन आज हांव तुका शिकोवन दिता. जॉन्सन आज हांव तुका शिकोवन दिता. प्रज्वल आज हांव तुका शिकोवन दिता. रोनाल्ड आज हांव तुका शिकोवन दिता. नवीन आज हांव तुका शिकोवन दिता. उतार म्हणटा आज हांव तुका शिकोवन दिता. आज खंयचे खंयचे शिकोवन आयकना, कितें कितें आयकनाका. आज लोक म्हणटा थंय इतले पयशे घाल फेल जाले तूं. लोक म्हणटा थंय इतले पयशे भर थंय फेल जाता आसाय. आज जायते म्हज्या मोगाचेर चिटींग चलता. कोणाच्या नांवार फोन करचे, इवन ते गेम हे गेम पयशे घालचे. लाखांनी पयशे एक एक होगडोन आसात. कोणें फोन केलो खंयच्याय नांवान थंय डोनेशन कितें कितें म्हूण म्हज्या मोगाचेर आज कितले लाखांनी फसते आसात. हांगा देवाचें उतर म्हणटा Psalm 32:8 म्हणटा की हांव तुका शिकोवन हांव दितलो, तुका शिकोवन दितलो. आज हर एक दीस सकाळी उठला तक्षण ते सुम्या सांगता बसया. ते सुम्या सांगता बसया. बिजनेस हात घालूंक वयता कितेंय करचे पयलीं देवा लागीं विचार. साळा ताची घे. परतून मातशें आमी हांव तुका शिकोवन हांव दितलो, तुका शिकोवन दितालो. तुवें धरूंक जाय ती वाट तुवें धरूंक जाय ती वाट. खंयची वाट धरीचे दिसपट ते हर एक दिसा आमी एक वाट धरीचे म्हूण चिंतून आसा. जावं फुडें तुजो पाग उणो आसा, अनेक काम तूं सोदूंक वयता आसय, हे काम सोडचेर आसय. पयले देवा लागीं विचार. सोम्या अनेक काम म्हाका मेळटा गी, थंय समाधान आसा गी. पाग चड मेळटा जावं फुरो समाधान आसा गी. विचार सोम्या लागीं. सोम्या हांवें अमेरिका वेचे गी, UK वेचे या दुबय वेचे. विचार तो सोमी तुका सांगता. कित्याक तो तुजो मोग करतलो. तुका कश्टाक पडोंक तो दिना. तुका कांगाल जावंक तो दिना. तुका अस्कत काय सांपडोंक तो दिना. आज म्हणटा कितें म्हणल्यार देवाचें उतर आमकां अपूर्बायन हांव तुका शिकोवन दितलो. तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका हांव दाखयतलो. तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो. मुखार म्हजे दोळे तुजेर दवरून म्हजे दोळे सदांच तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. तुका हांव बोध दितालो. सदांच म्हजे दिश्ट तुजेर आसा. सदांच म्हजे दोळे तुजेर आसा. त्या खातीर कोणी तुका अन्याय करून फसोवंक पुरो जाल्यार हांव तसलो देव न्हय. त्या खातीर तूं ये बस आनी उलय. आमी सांग म्हजे लागीं सम्या आज म्हाका अशें करूंक आसा. हांवें कितें करचें. देवाचे दोळे तुजेर लायलेले आसा आनी तो देव तुका शिकयतलो सांगतलो नाका पोता थंय नाका हांगा वस्तू भिया नाका हांव तुज्या सांगाता आसा. जोशुआ 1:9 म्हणटा की तूं खंय गेला रे हांव तुज्या सांगाता आसतलो देव जावन आसा. Psalm chapter 18 verse 35 पळय दाविदाची किर्तना. Psalm chapter 18 verse 35 आमकां म्हणटा की तुवें तुज्या तारणाची ढाल म्हाका दिलाय. तुवें तुज्या तारणाची ढाल म्हाका दिलाय. तुज्या उजव्या हातान म्हाका तुज्या सांभाळला. उजव्या हातान म्हाका सांबाळलाय. तुजे कुमकेन म्हाका वर्तो केला. तुज्या कुमकेन म्हाका तुवें वर्तो केला. तुज्या कुमकेन आज म्हणटा की देवाचें उतर परतून म्हळ्यार तुवें तुज्या तारणाची ढाल म्हाका दिलाय. तुवें तुज्या तारणाची ढाल म्हाका दिलाय. तुज्या उजव्या हातान म्हाका तुज्या सांभाळला. उजव्या हातान म्हाका सांबाळले. तुज्या उजव्या हातान आज देवाचो उजवो हात तुजेर आसा. तो तुका सांबाळटा आसा. एक्सपिरियन्स करया. आमी सिर्फ आयकूनचे मात्र न्हय देवाचो मोगाचो अनुभव करया. म्हज्या मोगाचेर हांव संडे मॉर्निंग उठून मागणी करतालो. मिसा वचून येयलो मागणी करता आसतना म्हाका एक कितें कामा खातीर एक उतार मॅसेज जाय आसली. हांव अशें पलट बायबल उक्ते केदाळे बायबल वाचतना उक्ते करता आसतना न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत भोव आपूण कितें म्हज्या मतीन क्वेश्चन आसले त्या क्वेश्चनाक एक रायट आन्सर न्यायकर्त्याचे पुस्तक 6, 7, 8 वळी भोव आपूण सगळे वाचले. तातूंत इतल्या बऱ्या आपुरबायेची उतरां म्हाका मेळ्ळी.
देव कशे मनशाच्या तर्फेन झुजता, देव कशे मनशा लागीं आसा आनी देव कशे मनशा उलयता, मनशा खातीर कितें देव करता म्हणल्या विशयार म्हाका भरपूर ती उतरां मेळ्ळी. जायती खुशालकाय म्हाका भोगली. म्हजी खंय वचूंक आसली कामां सगळीं जालीं. सांजेर परतून म्हजें काम घेवन सोम्या लागीं बसता. सोम्या म्हाका म्हजे लागीं तूं उलय. परतून म्हाका दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले अनेक उतार म्हाका मेळ्ळे. डॅनियल चॅप्टर 12 वर्स 9 भरपूरचे उतार म्हाका त्या डॅनियल चॅप्टर 12 वर्स 9 भरपूरचे उतार म्हाका त्या सुवातेर मेळ्ळे. आनी ते उतार आयकून इतले खुशालकाय म्हाका भोगली की देव मनशा लागीं एक दिसा उलयता न्हय की. आज संवसार जावं फुरो मुखार उलयता, फाटल्यान अनेकच करता. मुखार बरेक बाबा बाळा भांगारा म्हण उलयता जावं फुरो, फाटल्यान त्या दाळो पडटाय राखोनी आसा जावं फुरो. जाल्यार आमी कितें फाटल्यान चलता तें पळोवचें नाका. आज आमकां वाट दाखयतलो तो सोमी आमच्या सांगात आसा. आमच्या कश्ट अनवरा मदीं तो आमच्या सांगात आसा. कोण कितेंय करून दी, देव तुज्या सांगात आसा. कोण तुका सकयल घालूंक ट्राय करून दी, कोण तुका लोटूंक ट्राय करून दी, कोण तुका आज काम दिनासतना कामांतल्यान काडूंक ट्राय करून दी, हे काम दिनासतना थंय कोणा भडकोवन दिवं दी, देव तुज्या सांगात आसता पर्यंत कांय जावचें ना. खंयची पुढे डॉक्टर सांगून दी जाले दीस मुक्त जाले, वेळ आयिल्ल्या वेळार मात्र देवाच्या घरांत वचूंक आसा. तितून पर्यंत तो देव तुका रगते आसा, रगते आसा, रगते आसा. त्या खातीर म्हणटा की पळया साम चॅप्टर 18 वर्स 35 परतून वाचची आमी. साम चॅप्टर 18 वर्स 35 आमकां उतार म्हणटा की तुवें तुज्या तारणाची ढाल म्हाका दिलाय, तुज्या उजव्या हातान म्हाका सांबाळलाय, तुजे कुमकेन म्हाका वर्तो केला. कुमकेन म्हाका देव वर्तो. आयसाया चॅप्टर 51 वर्स 16 पळया. आयसाया चॅप्टर 51 वर्स 16 आमकां उतार म्हणटा की आपुरबायन आज ते जेन्ना हांवें मळब विस्तारले, जेन्ना हांवें मळब विस्तारले आनी पृथ्वीची आनी बुन्याद घाली, परतीची बुन्याद घाली आनी सियोनाक तूं आनी सियोनाक तूं म्हजी परजा म्हूण सांगलें, तेन्ना हांवें म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत घाली. आनी तेन्ना हांवें म्हजी उतरां तुज्या तोंडान घाली. म्हजी उतरां तुज्या तोंडान घाली आनी तुका म्हज्या हाताच्या सावळेंत लिपयलो. तुका म्हज्या हाताच्या सावळेंत लिपयलो. आनी खंय म्हज्या मोगाच्यो न्हू. आज आमी खंय चिंते आसा. उतर म्हजी उतरां तुज्या तोंडान घाली, म्हज्या हाताच्या सावळेंत हांवें तुका लिपयलो. आनी देवाच्या हाताच्या सावळेंत आसतना आनी कोणी माट करूंक जाता की, करण्यो करूंक जाता की, वखद घालूंक जाता की, तुका काण सकयल लोटून घालूंक जाता की, तूं देवाच्या हाताच्या सावळेंत आसाय. तूं देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दे प्रशस्त जावन आसाय. देवाच्या हाताच्या सावळेंत असलो व्यक्ती तूं जावन आसाय. जावं फुरो आज हांतुरणार आसाय जाल्यार देवाच्या हाताच्या सावळेंत तूं आसाय. जावं फुरो डॉक्टर तूं कॅन्सर म्हणला, देवाच्या हाताच्या सावळेंत तूं आसाय. जावं फुरो आज घरांत घोव बायलां मदीं झगडे आदला ते आसा तुमी खतीर बुडला, तूं देवाच्या सावळेंत आसाय. शांत राव, देवाक कळीत आसा. एक घडी म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या गायनान देवाक अर्घा दिवया, ताका स्तुती करया, ताका वाखणया, ताका उगळसया. दोन टेस्टमनी आयकुया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. पाक्याचो मोग ताणें केल्लो
आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातक्या समोर ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातका तावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातका तावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां म्हणजे राती न्हिदतना म्हाका मस्त ताळो दुखतालो न्हिदूंक जायनासलें म्हाका मस्त नाक आनी बंद जाल्लें आनी ताळो मस्त म्हळ्यार मस्त दुखतालें गिळूंक आनी म्हाका कांयच जायनासलें तर हांव सकाळीं उठ्ठना म्हाका हांव एक्चुली योगाक आनी येता म्हाका योगाक आज वचूंक जावना तर हांवें जेजूडे मागलें काल राती तो आनी सकाळीं हांवें मागलें जेजू म्हाका आज मागण्याक वचूंक म्हाका तूं बरें कर म्हाका गुळी बिळी खावं नाका तूं तुमचो डॉक्टर आसा डॉक्टर तूं आसा जेजू म्हाका तूं त्या बँड्रा वचून तूं म्हाका फोव करतलें आनी तुजे तेल हांव लायता मुसोवण्यान तेल लायल्या म्हज्या घुमट्याडे आनी सक्रामेंताचे हात लावन हांवें म्हज्या घुमट्याडे लायले हे सकाळच्या आतां दनपारां मागण्या आयकतना म्हजी ताळ्याचे दूख एकदम बरी जाली आनी गिळूंक जेवंक आनी पुरो म्हाका बऱ्या भाशेन जाल्लें त्या देखून म्हज्या काळजांत हांव जेजूक हांव अर्गां दितां स्तुती तुका जेजू अर्गां तुका जेजू अशेंच म्हज्या मदे मेरीक हांव अर्गां पाठयतां तशेंच मस्त उपकार म्हज्या जेजू म्हज्या जिवितांत केल्ले आसात हांव सदांच जेजूचे आभारी जावन आसा मरियमायेचे हांव आभारी जावन आसा थँक्यू जीजस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां हांव म्हजे टेस्ट करूंक गेल्ली पुरो रिपोर्ट म्हाका सगळे टेस्ट करूंक आसले थायरॉयड शुगर प्रेशर सगळे म्हणजे सगळे बॉडी चॅकींग आली आनी तो म्हाका सगळे नॉर्मल जाल्ले आसा हांव मागोन गेल्ली सगळे चॅक करतना मागोंत आसली हर एक वर्ड हांव रिपीट करत आसली आतां म्हजें सगळें बरें जाल्लें आसा आनी सगळे म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयला त्या देखून हांव म्हज्या मदर मेरीक आनी म्हज्या जेजूक हांव आनी पवित्र आत्म्याक चड जावन पवित्र आत्म्याक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां ह्यो म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या खातीर आनी तशें ते ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सिरस्पर दिव आनी की दराळ बेसांव घालून दी म्हूण सांगून हांव मागतां थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड पाच पासून आम्ही जण एकले उसारया दोन टेस्टमनी ऐकूया जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सरसना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1 वट पर जरीसा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतरो काळोखान उरसना एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 13 वर्स 47 तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा पृथ्वीच्या पोंता पर्यंत बाचावेचे हातेर जावच्याक
हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हण हांवें तुका नेमला. John chapter 12 verse 35. उजवाड तुमच्या मध्ये थोडोच वेळ आसा. तुम्ही काळोखान सांपडनशे उजवाड आसतना चला. काळोखान चलता तो आपूण खंय वता म्हूण नेना. हांव रुविना कोडयाळतान उलयतां. हांवें म्हजी 4थी कावन्सील एग्जाम पास जावचे खातीर आनी बऱ्या तरेन कॉन्सन्ट्रेट दिवन शिकचे खातीर ब्रदर प्रकाशाक इंटेन्शन घाल्लें आनी म्हजी एग्जाम बऱ्या तरेन हांव पास जाल्या, बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्या. त्या खातीर हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी देवान म्हाका ह्यो उपकार फोव केल्याक देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. थँक यू जीजस, थँक यू लॉर्ड, प्रेज यू लॉर्ड. आनी मुखारी सक्कड म्हजी त्या सांगाक फळ लाभयतलो म्हणलो बरो असो म्हाका आसा. हांव रुविना कोडयाळतान उलयतां. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. जेजून म्हाका केल्ल्या उपकारांची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. हांवें म्हज्या मम्मीक दोळ्यांक एक केसोळी जाल्ली आनी मम्मीक पांयाक पेटो सापडलो. तशें हांवें ब्रदर प्रकाश लागीं मम्मी विकी गुंजोवचे खातीर मागिल्लें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव राती न्हिदच्या पयलीं रिपीट करनासली आनी देवान म्हज्या मम्मीचेर आपली दया दाखोवन मम्मी गूण केले. कांय अनवरां नासलें, कांय अपायजाय नासले बरी तिका राखल्या. त्या खातीर देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. त्या खातीर देवान हे उपकार म्हाका फोव केल्ल्या काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी साक्ष दिवंक घोळाय केल्ल्याक काळजांतल्यान बेजार पावता. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. इकडे त्या देवा अर्घा दिव्या. जणेकली सत माना. आज विश्वासान सत मान्या, बावार्थान घट रावया. आज म्हणटागी तू म्हज्या हाताच्या सावळेंत आसाय. तुझ्या तोंडान म्हजी उतरां हांवें घाल्यात. म्हजी उतरां. आज तां भिया नाका, गावचे नाका. कित्याक तो तुजो मोगाळ इश्ट जेजू तुझ्या सांगात आसा. सोम्या आमी मागता आज हांगा कश्ट जातल्या भाव भयण्यां खातीर, निराश जाल्ल्या, भरोसो सांडल्या, देदस्पर जाल्ल्या, आज जाले मुक्त जाले म्हणून एंड म्हणून चिंतल्या ह्या भाव भयण्यां परतून तूं धैर्यान भर, गटायान भर, बळवंत कर. तांची अस्कत काय उण्यापण पयस कर. तुजी दैवी सकत तांची जिवितांत देवय. सोम्या भलायकी सुद्दां तर तूं जावन आसाय. ह्या सकाळी कोणाच्या मोतीन कठीण पिडा आसा, ह्या मोतीन इराराय आसा, कुडीन पिडेन वळवळटा, तांकां सुटसुडीत कर जेजू, सुटसुडीत कर. तुजी दैवी सकत तांचे देवने उदी. आज मागता हांव आयचो दीस आज पाण म्हूण चिंतून नाकास. कित्याक आज कामाक वचपाचें, कित्याक उठाचें, आज कित्याक हो दीस देवान दिला म्हूण आज चिंतल्या हर एकल्या बाबान तुज्या पवित्र आत्म्यान भर सोम्या, तुज्या दैवी सक्तेन भर सोम्या. सगळ्या वायट तत्वांवर एगडी आमचो हात दुखतो दवरया आनी जणकले सांगात म्हणून स्तुती कर मागया. पवित्र आत्मो आमकां आज आदार दिवं दी, पवित्र आत्मा बोळ दिवं दी. आमचे भितर आळसाय, अडकळ्यो, आज अडचण्यो, इराराय, बेसराय, हातागले काम जायना जावं फुरो. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आराम करा. खंयच्याय नांवान न्हय, जेजूच्या नांवान हो दीस आराम करता आसतना दैवीक सकत तुमची जिवितां वळोवन दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळ्या तुझ्या स्पिरितान आमकां भर, वायट तत्व निवार. आज आमकां तुवें सांगलें हांव तुका बोध दितलो, म्हजे दोळे तुजे दवर, तुका वाट दाखयतलो म्हळ्यार. जेजू आयचो दीस म्हजो आशिर्वाद असो, बेसांव असो, उदरगतेचो जावं दी. जेजू तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सगळ्या देवसराच्या काळोखाच्या पदवींतल्यान म्हाका सुटका पळय. तूंच वाट संत आनी जिवीत. जेजू म्हाका वाट दाखय, आदार दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट 25, 26, 27 ह्या 3 दिसां आमी कोणाकी वेळ आसा येया. सोम्याची दैवी सक्तेचो अनुभव करया, ताची काकूत आमी अनुभव करया. विकीच्या सांजे भितर 11 दीस तुमच्या नांवांत तुमी दाखल करियेत. तशेंच आज ब्रेस्तोरचो दीस सकाळी 12 तावन सांजे 6 वरां पर्यंत विनवणे खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले हांव. तशेंच म्हज्या मोगाचें सांजे 6:30 7 मीस 7 तावन 9:15 वरां कोंकणी ट्रान्सलेशन इंग्लीश, इंग्लीश ट्रान्सलेशन कोंकणी विशेष आराधन गरजेवंता खातीर मागणें. देव तुमकां आशिर्वादांनी
बेसांवांनी कृपेन भरो आनी आयचेच दिवस तुमकां वाट दाखोवंदी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. हांव रुविना कडयाळतान उलयतां. हांवें आमचे घरचे लोनाचे प्रोसेस बऱ्या तरेन जावं दी म्हणून ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी रजिस्ट्रेशनूय बऱ्या तरेन जावं दी, लोन आमकां करेक्ट टायमार मेळोन दी म्हणून हांवें पिटिशन घाल्लें. सकट बऱ्या तरेन जावन आसलें, बट रजिस्ट्रेशना दिसा मस्त प्रॉब्लेम जाले. रजिस्ट्रेशनाक डॉक्युमेंट्स पयले दिसार नासले, त्या दिसा जाय म्हणून जालें आनी ते डॉक्युमेंट्स अवेलेबल नासले. मागीर आमी बोवार्थ सोडूना ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केले आनी तें काम बऱ्या तरेन जालें. त्या खातीर हांव देवाक काळजांतून अर्घ दितां. आनी खंयचें काम जायना म्हूण आसलें तें देवाच्या दयेन जालां आनी देवाक आमी अर्घ दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन देवाची वळख ह्या संवसाराक केल्ल्याक काळजांतून अर्घ दितां. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. हांव रुविना कडयाळतान उलयतां. हांवें म्हजे कलिग्स एग्जामान पास जावचे खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांय रातीन इच्छा पयलीं रिपीट करनासली. अजाप म्हणल्यार बरी तांणी लास्ट एटेम्प्टांत पास जाल्यांत, त्या खातीर हांव देवाक काळजांतून अर्घ दितां. आनी जी थोडी एग्जाम बरोवंक बाकी आसात तांचे वयरी जेजो आशिर्वाद घालूं आनी तांणी विकी पास जावं दी. थँक्यू लॉर्ड, प्लीज यू लॉर्ड, आनी थँक्यू ब्रदर प्रकाश आमचे खातीर मागिल्ल्या खातीर. हांव पयल्यान पयलें देणे देवाक अर्घ दितां. म्हजें नांव जॉयलीन. डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका भुरग्यांचे देणे नासले. हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाली. तांणी म्हाका देवाचे उतर धाडले. हांव ते सदां वाचून आसली. आतां हांव गुरुवार देणे देवाक हांव अर्घ दितां. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या ग्रुपाक देव तांचेर विस्नार आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता हांव. अर्घान तुका जेजू, वगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव कारवार थावन हांव म्हजी धुवेची साक्ष दिता म्हूण सांगलें, पूण साक्ष दिवंक लेट जाल्ल्याक देवा लागीं बक्षणी मागता. म्हजे धुवेन यूके वचूंक बॉम्बेतान एग्जाम बांदले, तें पास जावंक ना. मागीर ब्रदर प्रकाशा लागीं सांगलें, ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें वाचलें. मागीर तें पास जालें. तें आतां यूके गेल्लें आसा. देवाक अर्घ आनी वगळाप ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक आमचे पासत मागिल्ल्याक देव बरें करूं मागता. तेच तिंकां बरी भलायकी बी मागता. देव बरें करूं.